येयलोलेच मनीस म्हणटात मनोज एरेगंट तापोवन उलयता हें उलयता हें जाता तें पळयन तापोवन उलोवपा न्हू आनी तिकून उलोवपाचें कोणाक राग येता तेणें पळयचें मनोजान तांकां तापयल्यात गा कोणाक तापयल्यात ती आमी जॉयंट जालोले मनोजान हो रस्तो दाखयल्लो आख्ख्या गोंयकारांक आनी आयज गोंय हे मनोजाक लागून हें गोंय साल्वार जालोलें आहा ताका लागून येयल्लो मनीस मनोजाक बोट दाखयता एक हेडमास्टर आसता इस्कॉलांतलो तो हेडमास्टर स्ट्रॉंग रावना जाल्यार इस्कॉल सगळें आनी भुरगीं सगळीं पिड्यार जातात ताका तेच भाशेन रेव्युलेशन हें आमच्या मनोजान घडलें 9 वर्सां पयलीं तो आयज घोट आसा देखून हें रेव्युलेशन उबी आहा आनी जरी तर तो आयज घोट नासलोलो जाल्यार हें रेव्युलेशन उबें नासलोलें ताका लागून जो कोण उलयता तेणें बारीक चिंतचें आपूण जें कितें मनोजाचें उलयता तें सारकें वो रॉंग तें हांव इतलें सांगून सगल्या म्हज्या गोंयकारांक उलो मारता येता ते 27 इलेक्शनां एकठांय जावया आनी एक बरो सरकार घडून रेव्युलेशनाचो सरकार आरजीचो सरकार घडून हाडया थँक्यू देव बरो करूं